आरजीपीचे सीईसी बसकेन सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार हांच्या मदीं अंतर्गत मतभेद जाल्ले दिश्टी पडटा। विरेशान आदल्या बसकांचे इतिवृत्त आनी हेर संघटनात्मक कागदपत्रां सयत पक्षाच्या नोंदीक प्रवेश दिवपाची मागणी केल्ली। हे बसकेन निमाणो थाराव जालो ना आनी चर्चा जावपाचे विशयांचेर निर्णायक निर्णय घेनासतना ती तहकूब केली आनी चर्चा अनिश्चित उरली, अशें पक्षाचो खजिनदार अजय खोलकारान सांगले। पळयात डायलन रॉड्रिगीसाचो रिपोर्ट। आम्ही सध्या आरजीपी ऑफिसा कडेन आनी आयज सीईसी मिटींग आपली एमएलए विरेश बोरकारान जे इतले दीस जे रिफ्ट चालू असलेले आरजीपी ऑफिसान आयज खंय तरी विरेश बोरकाराक लेटर एक्सेप्ट करून तेंच्यांनी आयज मिटिंगेक कॉल केला। आयज 6:30 विरेश हांगासर पावलेलो आसा, पूण जेन्ना आमी हांगासर ही स्टोरी कवर करपाक गेले तेन्ना पळयत जाल्यार ऑफिसाच्या भायर सारके भितरल्यान आवाज येतालो की व्हडल्यान हिटेड आर्ग्युमेंट चालू असले। हांगासर मिटींग चलता काय दिसत नासले, पूण हिटेड आर्ग्युमेंट्स लिटरली आमकां भायर ऑफिसाच्या भायर आयकूंक मेळटाली। ही आमी तुमकां लायव्ह अपडेट घेवन येयलेली आसा। आरजीपीच्या ऑफिसांच्यानूच त्या फ्लोरार आरजीपी ऑफिसा थंयसरल्यानूच लायव्ह घेवन आसा। हांगासर तीन वरां जाली आसता ऑलमोस्ट हांगासर मिटींग चालू आसा आनी हांगासर विरेशाचे जायते सपोर्टर्स आसा। तुमकां मागीर आमकां विज्युअल्सान दाखयतले। हांगासर कितले विज्युअल्स आसा, हांगासर जितले लोक येयल्लेले हांगासर सगळ्या विरेशाच्या सपोर्टान येयल्लेले आसा। हांगासर ऑफिसाच्या भायर तुमी गर्दी पळोवंक शकता। भितर सारको हिटेड आर्ग्युमेंटाचो आवाज येता। आमी हांगासर दाखयता तुमकां, पूण आतां हे मिटिंगेचो निकाल कितें जातलो तो व्हडलो प्रश्न, कित्याक हांगासर हिटेड व्हडलो आवाज येतालो। भायर दारां बीन भितून सगळे सीईसी मेंबर्स आसा भितून आनी मिटींग चालू आसा। पण एमएलए आयज 70 दिसांनी एमएलए ऑफिसान येयल्लो आसा। आमी ताका खूब दीस ट्राय करताले, मात तो आमकां वेरियस रिजन दिवन सांगतालो मिनिट्स मेळूना, हे मेळूना, आपूण मिनिट्स येयना म्हणून कळ्ळें न्हू। सो आयज तो विदावट एनी हे प्रिलिमिनरी कंडिशन तो मिटिंगेन येयलो, कित्याक पयर तेणी उतर दिल्लें आनी ताका जाय तेन्ना टायम तसलो आमी दिलो। एक दीस पयलीं तो सांगा म्हणटालो, एक दीस पयलीं आमी ताका सांगलें। मागीर कितें हें सांगपाचें आसलें तें आमी ताका सांगलें की ताका जाय तेन्ना मिटींग घेतली। मिटींग येताना 6:30 चालू तुम्ही ते लायव्ह रिकॉर्ड केला, एक लेटर घेवन येयले 6:30 आमी 2 दिसां पयलीं लेटर धाडलें अजेंडा। तिने त्या अजेंडाचे पॉईंट वायज तिने सांगलें एक्सप्लेनेशन दी म्हणून, आनी ते खूब डिटेल डॉक्युमेंट्स आसा। लास्ट 2 वर्सांची तो मेंबरशीप मागता, मागीर सीईसी मेंबर्स कितले कोण सोडून गेला मेंबर, कित्याक तुमी काडला, कितें एंटी पार्टी एक्टिव्हिटी ते सगळे डॉक्युमेंट्स दी म्हणटा। आमी ताका सांगलें ऑन द स्पॉट आमी कशें दिवंक शकता, ते अजेंडाचेर ते ना। सो ते आमी सांगलें ताका ही मिटींग आमी अर्जंट करूया आनी ते अर्जंट केलें रोखडेंच। आमी कित्याक ते म्हणपाक लागले मिटींग चालू जर जाता आमी सायन बी मारिना। आमी तो दुसरो एक मेंबर आसलो तेणी बूक सुद्दां काडून घेतले, ह्या लेवलचे सुद्दां जाल्ले पयलीं ते आपण सायन मारना म्हणपाक लागलो। बूक पिनपाचे सुद्दां ट्राय केल्ले, तशें जावपाक शकना। आमी मिटींग अर्जंट करूया, अर्जंट करतकीर फुडलें डिसिजन कितें आसा तें आमी डॉक्युमेंट्स तुमकां जेन्ना मेळटले तेन्ना डिस्कशन करूया। आमी विचारले तो कोण मिटींगेक जो प्रेजेंट आसलो तेणी मडगांव मिटींगेक सांगलें की एकटो मेंबर आसलो तेणी स्पेसिफिकली सांगला की पार्टी टेक ओवर करपाक जाय, पार्टी स्प्लीट करपाक जाय, पार्टी कोर्टान वचपाचें, हें सुद्दां जाल्लें म्हणना। तो मेंबर आहा, तो फावंडर मेंबर आहा, ताचें नांव आमी ऑलरेडी प्रेस कॉन्फरन्सान केलें, असो डिस्कशन जाल्लें। आनी तेच एंटी रिलेटेड पार्टी तेंचेर एक्शन घेवपाक, तेंचो फुडलो प्रोसिजर घेवपाक आयज आमी हे मिटींग आपयल्ली। मात आमदारान एक पयलींच लेटरार बरयलें की तुमी म्हाजेर एक्शन घेवपाचें आहा, सो पयलींच एक्शन मागीर कित्याक घेता, सो अशें ताका दिसलें दिसता म्हणून तें लेटर दिलें। सो हें आमकांय कळोंक ना म्हणून आमी ते एडजंट केली मिटींग आनी फुडले ताका टायम दिवन ताका सांगताले फुडें। प्रेसिडेंटाचें आमी सांगलां जेन्ना आमचे इंटरनल डिस्कशन एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ते जातले कळ्ळें न्हू, आनी कमिटीचे डिस्ट्रिक्ट पार्टीज कमिटीज टायम एंड टायम डिजॉल्व करता। सो आमी ते कमिटी डिजॉल्व केल्ले आहा आनी बेगीनच्या बेगीन आमी ते हे करतले म्हणून ते परत हे करतले, रिकॉन्स्टिट्यूट करतले। आमी कोणाक काडूंक ना कमिटीला, इट्स अ जनरल प्रोसेस। सीईसी बॉडी ही मेंबरूच आमकां अपॉइंट करून दिता आनी सीईसी थोडे हेजे पयलीं एलिगेशन्स घालून गेले की इनवॅलिड सीईसी। जर आमी सीईसी इनवॅलिड आले जाल्यार इतले ते डॉक्युमेंट्स गेला, कंट्रिब्युशन रिपोर्ट, फायनान्शियल कंट्रिब्युशन रिपोर्ट, इलेक्शन एक्सपेंडिचर रिपोर्ट, आनी तितून हे अशें पळोवंक दिसता हे आमदाराचे समर्थक कशें दिसता पळोवपाक। आनी कित्याक आयज येयला हें आमकां तेवूय खबर ना, कित्याक एक 20 जाणांची आयज प्रेसिडेंट 20 जाणांची मिटींग आहा, सो ते कित्याक कोणी आपयले ते आमकांय खबर ना। मग ते सीईसी मेंबरांक हे म्हणटा की ते इनवॅलिड नाल्यार ब्लेम करता, तितून आमदारूय आहा, आमदारूच ब्लेम करता, हो म्हाका तेंचो प्रश्न आसा। सो सीईसीन आपयल्लें आनी ऑफिस बेरान सांगलेलें की म्हाका मेळोंक जाय, डिस्कशन करपाक जाय। खुबशे प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थित केल्ले, आमच्या ब्लॉकाचेय आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय रेज जाल्ले आनी ब्लॉकांनी मिटींगेक आपयल्ले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा हे मांडलेले आनी तेंच्यांनी मिटींगूय मागलेली। सो हांवेंनूय तांकां थोडे प्रश्न मांडलेले की मिनिट्स ऑफ मिटींग जाय, बाकीचे जे डिटेल्स आसा एज पर दॅट हांव क्लेरिफिकेशन दिवपाक शकतलो। सो ते मुद्दे जे आसा ते सगळे हांगा मांडलेले आसा
आनी फुडलें कितें आसा कित्याक आयज जनरल डिस्कशन जाल्लें आसा सगळें आमचें आयकून घेतलां तेंचे कडल्यानूय येयल्या सगळ्यांनी आमचे CC मेंबर्स आसा तेंच्यांनी कॉपरेटीव कितें आसा तें उलयल्लें आसा हें फुडें कितें आसा तें आमी फुडें तुमकां सांगताले कित्याक परत वॉटेवर CECचे मांडले आसा ऑफिसरांनी कितें हें केल्लें आसा तेजेर कितें फुडें उलयतले तें म्हाका दिसता फुडें सांगतले कशें आसा अशें वयर सकयल सदांच जाता कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा सगळ्याच पार्टीचे भितर मातशें तरी बोवाळ जातलो पण सगळे बरे भशेन तें निभोवपाक जाय बरे भशेन तें फुडें व्हरपाक जाय आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गोंय गांवांनी वयता आनी गांवांनी जाणून घेता प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट आमी राखपाक जाय वेल्यू दवरपाक जाय आनी तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतलें तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावनूच हें काम करचें पडटलें आनी त्या तरेनूय आमी उलयल्लें आसा कशें आमी हें करपाक शकता सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आनी एज पर दॅट लेटर आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आनी बाकीच्यांनी आपआपल्याची तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेंय आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा थंय आयज आमी सगळे दुखलोले आहाय आमी फकत रेव्होल्युशनरीज न्हय पूण आख्खो गोंयचो लोक जे आरजी आमकां सपोर्ट करताले आनी तेमी जाता ते भाशेन आमकां तेंको आदार दिलोलो आनी ही एक पार्टी गोंयच्या हिता खातीर जे आयडियोलॉजी आनी विजन ही पार्टी बराबर आसलें म्हूण जायत्या लोकांनी इवन आमी देखून आमी आमचें जायतें सॅक्रिफायस केलें सो तेका लागून आयज आमी हिंगा आहाय आनी आयज आमी कितें बरेपण जातो काय म्हूण चोवपा एक आस पारखिताय कित्याक आमकां लागून न्हू हे लोकां पासत जे लोकांनी आमचेर विस्वास दवरलेलो ते पासत पूण आयज कितें जाता तें चोयलें थिंग बॉडी जाता बट कितें आमकां आयकूंक येना असो जायतें घडटींग आहा आनी हें आयज जावपाचें कारण म्हणल्यार हितू कितें तरी आसतलेंच कित्याक आतां तेमकां खबर आहा इलेक्शन घोडे डिसेंबरान जायत म्हूण आनी तेमीच आउट केलेलें की डिसेंबर इलेक्शन देखून जावपाक शकताय म्हूण जाल्यार मुगेलो एक क्वेश्चन आहा तेम आतांच तें कित्याक करूं जाय आसलेलें इलेक्शना पयलें गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक. काँग्रेस ज्येष्ठ फुडारी गिरीश चोडणकार हांची गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो नवो अध्यक्ष म्हूण नेमणूक केल्या. 2027 वर्सा जावपी गोंय विधानसभा वेंचणुकेची तयारी काँग्रेसीन सुरू केल्ल्यान GPCCचे आदले मुखेली आनी AICCचे पदाधिकारी चोडणकर हे म्हत्वाच्या वेळार पक्षाचे मुखेली म्हूण परतून आयले. पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी ही नेमणूक ही संघटना घटमूट करपाचो आनी गोंयभर कार्यकर्त्यांक घटमूट करपाचो यत्न अशें म्हटलां. निवडणुका तोंडावर आलेल्या आहेत आणि ह्या निवडणुकीमध्ये काँग्रेस पक्ष विजयी होण्याच्या दृष्टिकोनातून सर्वांना सोबत घेऊन जाण्याची भूमिका काँग्रेस पक्षाची असेल. सर्व नेत्यांना, कार्यकर्त्यांना आणि समाजातील प्रत्येक घटकांना न्याय देण्याकरता, गोव्याच्या हिताकरता किंवा या गोव्यामधली प्रश्न सोडवण्याच्या दृष्टिकोनातून आम्ही भूमिका जी घेणार आहोत त्याही संदर्भामध्ये लवकरच आपल्या सर्व प्रेसला त्या संदर्भामध्ये कळवल्या जाईल. People are being frustrated. The youth of today are without jobs. The youth of today are being cheated of jobs, and the scale of corruption which is so rampant in the state and in the nation is so evident that I think we need to make sure that we get our act together and that we boot out this government to make sure that we give a good government for our state and for our nation ahead. जिवितांत हांवें काँग्रेस पक्षा खातीर वेगवेगळ्यो भुमिका साकारल्यो आसात पण आज एका नव्या भुमिकेत MK शेख तुमकां दिसतलो. काँग्रेस पक्षा खातीर, काँग्रेसच्या वर्कर्सां खातीर आनी ह्या गोंयचे खातीर हो मनीस वावुरतलो. हाजे पयलीं कांय वर्सां आदीं हांव काँग्रेसीचो खजिनदार आशिल्लो. त्या कामाची म्हाका कल्पना आसा. सगळ्यांत पयलीं आमची काम आसतलें म्हणजे बरें ऑफीस काँग्रेसी खातीर घेवचें आनी प्रत्येक गोश्टीक पयसो जाय, इलेक्शनाक पयसो जाय,
संघटना दिवंडी चलोवपा पयशे जाय ते पयशे आमी ल्हान ल्हान म्हणजे क्रावड फंडींग ल्हान ल्हान कार्यकर्त्या पासून उद्योजक उद्योगपती हांचे कडल्यान घेतले आनी ती जबाबदारी हांव पेलतलो. 2 वर्सां गोंयांक भोंवत आसात आनी सगळ्यांचे हे फीडबॅक घेवन ते फीडबॅक जेन्ना ते दिल्ली पावयतात आनी तेजे नंतर दिल्ली डिसिजन घेता. सो ह्या वेळार हांव हांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनीक खूब नम्रतायेन हांव गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून आयज हें पद हांव स्विकारतां आनी ह्या पदा बरोबर जितल्यो जिम्मेदारी आसात त्योय बी तेजे बरोबर स्विकारतां. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. कांय दिसां आदीं मडगांव केटीसी बस स्टँडार एका मायनर भुरग्याचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्लो. 4 आरोपी ताब्यांत आसले जाल्यार एकलो फरार आसलो. फातोर्डा पुलिसांनी भारतीय न्याय संहिता आनी गोंय बाल कायद्याच्या विविध कलमां खाला नोंद केल्ल्या 2026 वर्साच्या गुन्यांव क्रमांक 30 प्रकरणांत 5व्या फरार आरोपीक अटक केल्या. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. पळय, कदंबा बस स्टँड जो आसा थंय एक झगडी जाली आनी ह्या झगड्यान 5 जाणांनी एक मायनर भुरग्याक आसा तो मारलो. भरपूर पळयला तो मायनर भुरगो हॉस्पिटलांत एडमीट जालो. तेजे नंतर कंप्लेन जाली आनी हे कदंबा बस स्टँड जे मडगांव आसा हे फातोर्डा पुलीस स्टेशनात ज्युरिडिक्शन येता आनी फातोर्डा पुलिसांनी ह्या 5 जाणांची एक्युजाचेर केस रेजिस्टर केली आनीक त्या एक्युजांक 5 जाण एक्युजांक सध्या अरेस्ट केले कडेन आसा आनी GMFC कोर्टान ह्या 5 जाणांक 5 दिसांचो पुलीस रिमांड दिले कडेन आसा. आजकाल झगडी जी आसात खूब जायत आसात. ह्या झगड्यांचे कंट्रोल हाडपाक जायना पूण खंय तरी पुलीस यंत्रणा जी आसा ही बरी आसपाक जाय. पूण फातोर्डा पुलिसांनी बरें काम केले कडेन आसा. नवीन PI जो जॉईन जालो राहुल नायक हेणे बरें काम केले कडेन तेणे रोखडीच टीम काडली आपल्याली आनी ह्या टिमी भितर जे LIB पुलीस काम करतात हेणी रोखडीच वचून ह्या एक्युजांक धरून हाडले कडेन आसा. आज कोर्टान तांकां 5 दिसांचो रिमांड दिले कडेन आसा. फातोर्डा नोंद जाल्ल्या सामुहीक हल्लो प्रकरणात अक्षय तलवार ह्या आरोपीक ताब्यात घेतला. अक्षय तलवार हाचे सयत सह आरोपी प्रकाश वेल्मा आणि सुनील बिलवार हांकां हाचे आदीं मुंगूल हत्या करपाचो यत्न प्रकरणात अटक जाल्ली हे पुलीस चौकशेंतल्यान दिसून येता. मुंगूळ खुनाच्या यत्न प्रकरणात आरोपींचो नव्यान गुन्यांवकारी कारवायांत वांटो आशिल्ल्याचे सांगून जामीन रद्द करपाचे फातोर्डा पुलिसांनी चालू केले. तांकां सध्या 5 दिसांची पुलीस बंद खणीची ख्यास्त फरमायल्या. At around 5:30 HRS in the morning, we got a information. Actually, one person named Shadab Mullah, he appeared at our police station and informed that his minor brother, name is withheld, has been assaulted by a group of 5 people at KTC Madgaon. So upon receipt of information, we went at the spot and then we collected the information. And then we got to know that there are 5 people involved whose names are as follows. First one is Prakash Velma, second one is Shlok Shinde. Prakash is resident of Nesai, Shlok is resident of Naveri, Mahfood Sayyad is a resident of Naveri again, Sunil Bilwar is a resident of Housing Board Fatorda, and Akshay Talwar, he is a resident of Bodda. So all these 5 people were involved in assaulting one minor boy in connection with the previous enmity. So all those were hiding inside their hideouts. So we got some quick information from the multiple teams and nabbed 4 of them. With one person, one accused person is still absconding. 4 of them arrested are Prakash, Shlok, Mahfood and Sunil. And the hunt is on for Akash Talwar, who is still absconding. And our further investigation is in progress. We have registered the offence under section 191 subsection 2, 115 subsection 2, 118 subsection 1, read with 190 of BNS and section 8 of Goa Children Act 2003 is also added. On 29th of March 2026, there was an outward incident of assault at KTC bus stop, wherein 5 accused have been arrested. They were all produced for remand today. All of them have been remanded to police custody for a period of 5 days and subsequently to be produced on the 4th of next month. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर.